मिस्टर बाग पे फाटल्या दिसांनी हायलायट केलेले हिंगा पे आहा नेवराचे काजन आहा आणि हितून हे आमचे कोण ते स्लूस गेट कोण चलयता पळय ते उदक सोडटा म्हणून आणि ताका लागून हारे उदक हिंगा बोल्लेंच आसता आनी हिंगा शेती करूंक मेळना म्हणून. आतां तुमच्या कंप्लेनाक लागून मामलेदारान कितें पुलिशेक हें दिलां की हिंगा विजील मेंटेन करचें म्हणून, तेज्या बाबतींत सांगूंक शकता? हय, सो ही गोश्ट जी आसा ती आमी हायलायट केली थ्रू सोशल मिडिया. तुजे सारखे मागीर आमचे बाकीचे जे फ्रेंड्स आसा वा इवन प्रिंटींग, आनी ही गोश्ट हायलायट केली ह्या फाटल्या दिसांनी आनी तेजी कॉग्नायजन्स घेवन आनी परत काजन एक्शन कमिटी जी आसा आमची नेवरा, करांबोलीम आनी मांडूर, ताजे मार्फत आमी एक मेमोरंडम चीफ मिनिस्टर, रेव्हेन्यू मिनिस्टर, कलेक्टर, एग्रीकल्चर डायरेक्टर आनी मामलेदार हांकां सगळ्यांक दिल्लो की अशें अशें चालू आसा, उदक कंटिन्युअसली घेत आसा, ताजेर कितें तुमी एक्शन घेयात. तितून आमी 4-5 पॉयंटूय डिमांड केल्ले आसा कल्टिवेशनाक लागून. त्या प्रमाणे काल जेन्ना एक पयर कंप्लेन सबमीट जाल्या, काल मामलेदारान एक पुलिसांक आतां हें दिलां, ऑर्डर दिल्या की तांणी हाजेर विजील दवरचो. कोण मानशेंतल्यान उदक सोडटा काय ना, दार उक्ती आसा काय ना, हाजेर देखरेख दवरची. आनी अक्षी पुलिसांक ताणें डायरेक्शन दिल्लें आसा, तेजी कॉपी ताणें आमकां धाडल्या. ताजे वयल्यान सरकारान आतां हें मातशें गंभीरतायेन घेतलां अशें दिसता, पूण म्हाका दिसता आनिकूय एक्शन जावपाची गरज आसा. ही कॉपी, ऑर्डरीची कॉपी सगळ्या कमिटी मेंबरांक गेल्या, नेवरा ओ ग्रांट टेनंट असोसिएशनाच्या. सो त्या कमिटी मेंबरांनी म्हाका दिसता आक्षी पुलिसांक घेवन पयले प्रथम तांकां कॉपरेट करचें पडटलें, कित्याक मानशांनी वचप, बानार वचप हें पुलिसांक तशें इतलें सोंपें ना. हांगा कोस्टल हें कांयच ना, वयल्यान बोटी जाय पडटा वा बानावयल्यान वयचें पडटलें. मागीर पुलीस आनी कितें एक्सक्यूज दिता, ताका लागून तेणी पयलीं तांकां ह्यो सायट सगळ्यो दाखोवच्यो पडटल्यो. थंय दारां कितें आसा, दारां काडल्यांक, मोडल्यांक, हें सगळें पळोवचें पडटलें. हांव काल आमदार विरेश बोरकारा कडेन ह्या बाबतींत उलयल्लो. ताणें म्हाका सांगलें की मामलेदार आज येवपाचो आसा, आजूय काय येवना, काल येवपाचो जाल्यार कालूय येवना. पूण ताणें हे ऑर्डर दिले सद्या, पूण मामलेदारांनी स्वता पर्सनली येवन वा इवन कलेक्टरान पळोवपाची गरज आसा, तेन्ना सिरियसनेस जातलो. सो पुलीस जरी आयले, पुलिसांनी ते पळयले आनी म्हाका दिसता तो पंचनामो तेणी पयलीं करपा जाय. वॉट इज द स्टेटस, पुलिसांचोय रिपोर्ट जर दीत तेणी की दारां मोडल्यांत वा दारां ना वा काडून दवरल्या, हें पळोवचें पडटलें. कित्याक म्हाका आमदार विरेश बोरकारूय सांगतालो की चडशे दारांची क्वॉलिटी सारकी नासता, ती मोडटात. पूण म्हाका एक सरप्रायज दिसता की ही फक्त नेवरा खाजनाची दारां इतकी फास्ट कशी परती मोडटा, बाकीचे हांची कांय गॅरंटी नासता. म्हणजे कितें तरी हांगा चालू आसता वा एखाद्या खूब फावटी दारां मुद्दाम काडून दवरलेले आसता. सो ताजेर म्हाका दिसता पुलिसांनी जर कंटिन्युअस विजील दवरी जाल्यार बरें जातलें. एक 4-5 वर्सां आदी आमी तशें केल्ले, पुलीस येवन पळोवन गेल्ले. मामलेदाराची पर्सनल देखरेख आशिल्ली. तशी जर जायत जाल्यार हो 1 म्हयनो मातशें जर हें स्टॉप जायत जाल्यार रोवपाची कितें तरी आशा आसा. आनी त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करतात. म्हणजे आमी फक्त ह्यो कंप्लेनी करता वा हें सांगता अशें ना, पूण म्हाका दिसता आतां शेतकाऱ्यांनी मुखार येवपाची गरज आसा. नेवरा खाजनाच्या रस्त्याची कुशीक ही जी शेतां आसा, आज हांगा थोडें उदक आसा, एखादें बंद जावपाक शकतलें, त्या हितून रोवपा खातीर जे शेतकार आसा तांकां अपील करता, तुम्ही मुखार येयात, तुम्ही रोयता म्हणून सांगा. हांव काल डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर नेविल आफोन्सो कडेन उलयलां. ताणेंय सांगलां की तुमकां आपूण जाय तितके हेल्प दिवपाक रेडी आसा. तुमकां रोवपाक जे कितें मशिनरी जाय वा सीड जाय जाल्यार तुमी आपल्याक सांगा, आय एम रेडी टू हेल्प. जर शेतकार मुखार आयले जाल्यार वी कॅन टेक इट. तुमी डायरेक्ट थंय झोनल ऑफिसाक कॉन्टॅक्ट करा, नाल्यार आमकां कॉन्टॅक्ट करा वा आमदाराक कॉन्टॅक्ट करा. पूण थ्रू दॅट लेट अस गो हेड. आनी फक्त कंप्लेन करून हांगा बुडलां अशें सांगून रावन आमी रोवपाक मुखार सरले शिवाय हें कांय जावचें ना. तशेंच आजोशेय तशेंच जाल्लें. फाटल्या तेंपाक थंयचो बांद आमच्या खूब प्रयत्नान मागीर तो शेवट थंय आतां बांद बांदून थंय शेत चुकलां. थंयचे शेतकार आज रोवपाक मुखार सरल्या, तांकांय अपील करता आनी ते वर्सानच रोयतात. तीच देख घेवन म्हाका हांगसरूय आमी हें करचें पडटलें. हांगा लोक रोयताकूच बी, पूण आतां हें खूब कठीण जाल्लें आसा, पूण तें जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता लोकांनी मुखार सरले शिवाय हें कांय जावचें ना. ताका लागून लोकांनीच हेजेर आतां एक उठाव करून आपलें शेत आपूण रोवपाक मुखार सरतलो वा आनी कोणाक तरी ते थोडे टेम्पररी रोवपाक दिवपाक रेडी आसा अशें सांगत जाल्यार आमी हांगा कल्टिवेशन करूंक शकता. आनी हांव ती सुद्दां लीड घेवपाक तयार आसा. कम्युनिटी फार्मिंग तुम्ही हें करताले न्हू, लीड जायते गेलेले कम्युनिटी फार्मिंग. तुमकां आतां हे एरियान समज कम्युनिटी फार्मिंग पासून स्टार्ट केलें, एक पार्ट सुकलें म्हणटा, तर तोय हें करूंक जाता न्हू, एक एक्सपेरिमेंट. तेच म्हणटा हांव की आमी तो दामडा शेतांनी आमचे म्हणजे हेच नेवराचेच आनी एक दामडा खत आसा थंय ट्राय केले त्या वर्सा. आनी समजा आतां म्हाजें शेत हांगा आसा पूण म्हाका रोवपाक नाका जाल्यार टेम्पररी व्हडले कांय कायदेशीर कांय एक्चुली भिरांत नासता, पूण लोकांनी जर ते अलाव करीत की तूं बाबा रोय तें, आमी तुका आपूण कांय म्हणना, आपूण कितें प्रोड्यूस जाल्यार आपल्याक थोडे दी असो करीत जाल्यार जाता. आनी
सांतिस्तेव सारके गांवान त्या सायडीन चांद्रा लोटली राय हे सगळें बरे भशेन चल्लां. जाय जाल्यार आमी तांकांय परत हांगा आपोवन तांचे कडेन आयकून घे. एक म्हयनो आसा त्या दिसान जर हें जायत न्ही जाल्यार आमी एक फक्त कंप्लेन करचे पेक्षा एक पॉझिटीव कितें तरी अप्रोच घेवया आनी रोवपाक फुडाकार घेवया. फाटल्या फावट हांगा मिटिंगूय जाल्ली रोवपाच्या बाबतींत, पूण ताका चालना मेळपा जाय आनी अशें जे कोणाक शेत रोवपाक जमत शक्य ना, कित्याक आयज खूब जाणां कडेन जायनाय बी ते शक्य. पूण हें म्हत्वाचें आसा की हें रोवपाक जाय म्हणून. इतले 800-900 शेतकार आशिल्ली जमीन आसा, तेजे जर तूं एक प्रोडक्शन पळयत फूल जर कल्टिवेट करीत जाल्यार एक कितलेशेच लोकांचे पोट भरपा सारकी ही इतली फर्टायल लँड ही आमी अशी वाट लावपा जायना. ताका लागून फुडाकार घेवया आनी कोणाक इंट्रस्ट आसा रोवपाक, कोणाक इंट्रस्ट आसा ते दिवपाक जाल्यार सांगचें. आमी ते मुखार सरून एक जाय जाल्यार आनी थोड्या दिसांनी बेगोबेग मिटींग घेवपा जाता.